म्हणून त्याने आपले हे केले त्याचे किती म्हणतो ना सिद्धेश चिटलो म्हणटकच ताका एक ओवर एन्थुजियाझमान ते केला आसतलें पूण हिंदू संस्कृती अशी म्हणटा की श्रीफळ म्हणटा का मान आसता श्रीफळाचो जर अपमान कोणें केला जाल्यार जे हिंदू संस्कृतीक मानतात ते ताका कशें पळयतले हें तुकाय खबर आहा आनी ताकाय खबर आहा तो ते मातसो फुलून ते केला आसतलें पूण ताजेर एक कळटा की ताका आमी बरो हालयलो आनीक ताका जेन्युइनली आमीच हालयलो नाजाल्यार इतले ताका तो आमचे सिंबलाचेर आमचे चिन्हाचेर इतलो राग काडपाचो नाशिल्लो पूण ताणें फुडें श्रीफळाचो अपमान करचो न्ही हांवें जेन्ना तो नाल्ल फोडलो थंय आय टेक इट एज अ सेलिब्रेशन आनी हांवें नाल्लाचो अपमान करूं ना तो जो ज्या तरेन मिसगायड करता हांव सदांच म्हणटा विजय सरदेसाय इज किंग ऑफ मिसगायडन्स लोकांक मिसगायड करपाची संवय ही जुनी आनी ज्या तरेन ताणें म्हणलां की हांव एक हिंदू म्हाका कळपाक जाय आनी हिंदुत्वाचेर म्हाका कोणें शिकोवपाची गरज ना हांव सगळ्यांचो रिस्पेक्ट करता आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी लोकांक मिसगायड करपाचो परत एकदा प्रयत्न विजय सरदेसाय करता